केला, पण अद्वैताक आम्ही एक धाकटेपणासून उलय करता. त्याचे आई बाबा एक फार्मर फॅमिलीतले असो, तेंच्यांनी जे अद्वैताक गुण जे शिकपाक जे जाय असले ते इतके कमी फार्मरासून स्टार्ट करून दिवप हे त्यांच्या पयलीं आई बाबांचे अभिनंदन आसा. तशेंच ह्या प्रोग्रामा खातीर शाहू प्रतिष्ठान आमचे दवंडी सर तशेंच पालयेकर हे प्रोग्रामाक आयले, त्याच्या बद्दल हांव एक पंच म्हणून त्यांचे अभिनंदन करता. तशेंच आमचे सगळ्यांत डॅशिंग सरपंच मांद्रेचे, अजून पर्यंत असे सरपंच गांवांत नासले, इल्ल्या विकान तेंचे कितें ना कितें नवीन कितें तरी आसता आनी आमच्या सारक्या पंचांक तर बेंच मार्क आसा. हेच्या फुडें कामां करपाक हांव तेंच्यांनी आपलो जो टायम काढून ते आयले त्याच्या बद्दल हांव सरांचे थँक्यू करता. तशेंच आमचे सांगेल असापूरचे सरपंच जे आमी जे न्यू आसा तांकां आमकां मार्गदर्शन दिता, आमचे सरपंच तेंचे हांव अभिनंदन करता. तशेंच आमचे भाई जे आमच्या पेडण्या खातीर भरपूर झगडला. आमी म्हणटाले आमकां गोवा फ्रिडम करपाक आमचे जशे फ्रिडम फायटर आसले तशे सद्या आमकां फ्रिडम फायटर हे आमचे भाई आसा. सगळ्यांनी ताळी मारपाचे भाई तेचे हांव एक पंच म्हणून तेंचे अभिनंदन. तशेंच चारी सगळे गांववाल्यांचे, तशेंच आमच्या सगळ्यांत लास्ट आणि सगळ्यांत जे इम्पॉर्टंट आसा ते अद्वैत साळगांवकाराचे हांव अभिनंदन करता की आयज तेणी आमच्या कोरगांवाचें नांव वयर काडलां, तशेंच फूल पेडण्या तालुक्याचें नांव वयर काडलां. राष्ट्रीय युवा पुरस्कार साहित्य क्षेत्रात घेवपी आमचो अद्वैत साळगांवकर हाणें म्हाका दिसता खरेंच समस्त पेडणेकरांचें जें नांव आसा पळय तें वयर केल्लेलें आसा. तेन्ना म्हाका सगळ्या पेडणेकरांक अभिमान जाता की आमच्या मदीं प्रत्येक क्षेत्रांत लोक आसा. जशें आमच्या सरपंच सांगले की पेडण्या म्हणजे कलाकारांची खाण, तर प्रत्येक क्षेत्रांत आमचे कडेन लोक आसा नासले. आनी आयज आमी पळयलें तर साहित्य क्षेत्राचो जो पयलो वास चलपाचो आसलो पळय तो सुद्दां आमकां आयज साळगांवच्या रुपान पेडण्याक मेळ्ळो आसा. सो ह्या निमित्तान हांव समस्त पेडण्याच्या वतीन अद्वैत साळगांवकाराचें खूब खूब अभिनंदन करता आनी ताच्या भावी वाटचालीक खूब शुभेच्छा व्यक्त करता. ह्या निमित्तान एकूच सांगूंक सोदतलो हांव म्हज्या बाळपणी म्हाजें शिक्षण जें आहा तें पणजे जातालें आनी पणजे धाडलां. हांव पेडण्यासून पणजे गेल्या नंतर असो प्रसंग येतालो की आमकां त्या टायमार भुरग्यांक चाळयताले हे काय रे पेडण्याचो सामार आतां कळ्ळें अशें म्हणजे भुरगे आमकां चाळयताले आनी हे फाटीं वडटाले. पूण आयज त्याच पेडण्याच्या सामाऱ्यान सबंद देशभरात आमची वळख करून दिली आनी म्हाका दिसता सगळी व्हडली अभिमानाची गोश्ट आहा. आमच्या बाळपणांत आमी ताका आमकां खंय तरी आमकां कमीपण येताले, आमकां लोक चाळयताले किंवां आमची हें उरताले फकाणां करताले. तेच आयज पेडण्याच्या सामाऱ्यान पेडणेकरांचें कितें आसता ताकद कापासता ती दाखोवन दिल्ली आसा. आनी म्हाका दिसता संपूर्ण गोवा न्हू तर राष्ट्रभर चर्चा जाली आनी त्या निमित्तान आमकां आयज युवा साहित्य पुरस्कार प्राप्त जालो. म्हणून म्हाका खरेंच आयज खूब खूब बरें दिसता आनी म्हाका दिसता ही गोश्ट जी आसा ती आमच्या फुडल्या पिळगेकूय जी आमची नवीन पिढी आसतली तांकां एक प्रेरणा घेवपाची गोश्ट आसा की पेडणेकरान जर विचार केलो जाल्यार कशा माध्यमांतसून आमचे कडेन टॅलंट आसा आनी टॅलंटाक जर आमी ताका वाव जर दिलो जाल्यार आमी प्रत्येक क्षेत्रांत चमकूंक शकता. हांव खरेंच ह्या निमित्तान पेडणेकार भावाचें खूब कौतूक करता आनी अभिमान दिसता की खंय तरी आमचे थोडेशे बाळपणचे आठवणी मातशे वयर जाले पल्लवीत जाल्यो की ज्या गोश्टीन आमकां लोक चाळयताले पळय तीच आमची आयज वळख जाली आनी आमी अभिमानान आयज आयज आमी हांगा रावले. सो इट इज अ व्हेरी प्रावड मुमेंट फिलींग एज अ पेडणेकार म्हणून. आनी खरेंच त्या निमित्तान अद्वैत साळगांवकारान आमकां खरेंच एक आमची वळख दिली सबंद राष्ट्रभर. हेका ताचें खूब खूब कौतूक आनी देवा कडेन शेवटी प्रार्थना करता की ताणें आपलें काम जें आसता तें साहित्य क्षेत्रांत फुडें व्हरचें जेणे करून पेडणेकारांक सदांच एक इम्प्रेशन आसतलें आनी येणाऱ्या फुडले पिळगेक सुद्दां ह्या क्षेत्रांत आपलें काम करपाक तेणून प्रेरणा मेळटली अशी अपेक्षा करता आनी समस्त पेडण्याच्या वतीन ताका हांव शुभेच्छा व्यक्त करता. तसोच आमच्या कोरगांवाचो नावलौकीक आमचो साळगांवकार धाकटो भाव त्याच प्रमाणे आमचे बांदेड सरपंच प्रशांत तांबे प्रशांत नायक तांबे सरपंच विशेष गांव लौकीक शेटये आमचो चारी सर आमचो युवा नेतो आमचो कृष्णा म्हादेव गवंडी ग्रामस्थ सांगपाचें म्हणल्यार जेन्ना युवा पुरस्कार खंय तरी मेळटा तेन्ना आपल्या भुरग्याक चालना मेळपाक फुडें खूब आपूण फुडें करतलो आनी फुडें आपली जी स्टेप्स आसा सारकें वाडयतलो हे आपूण ध्येय धरी तर आमी केन्ना फाटीं जावचे ना. आमचे युवक आयज खंय तरी भरभटले वयता खंय तरी ड्रग्सा लागून त्या पिळगेक आपलें नांव बदनाम करपाचें ना. अशें आजच्या यंग जनरेशनाक
अशें आपले लेखनान आपलें नांव सदां वयर काडप तशेंच आमच्या सागोकार भुरग्यान आमच्या नांव आपलें वयर काडलेलें तशें हांव आमच्या लोकल भुरग्यांकूय म्हणटा वायट व्यसनान केन्ना वचनाकात बरें व्यसनान शिक्षणान खंय तरी पेनान कितें करूं शकतात एक नोटबूक पेन हातान मेळत जाल्यार आमी कितें खंय तरी पावूंक शकतात वायट व्यसनान गेल्यार आपली फॅमिलीचे नांव पिड्यात आपलें नांव पिड्यात अशें यंग जनरेशन वयचें न्हू इतलें सांगता आनी 2 शब्द काबार करता आपलें नांव केल्लें आसा ते नाट्यकला आसूं संगीत क्षेत्र आसूं किंवा क्रिडा क्षेत्र आसूं तशेंच आयज तुमी पळोवपाक गेल्यार जायत ह्या पेडणे तालुक्यांत एक कोरगांव ह्या गांवांत एक आमचो कोरगांवचो सुपुत्र जावन आसा आमचो अद्वैत साळगांवकर हेंच्यांनी हेंकां एक नुकतोच जो साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार जो प्राप्त जाल्लो आसा हांव खरोखरच मांद्रे पंचायतीच्या वचन तेजो गांवचो मांद्रेचो सरपंच ह्या नात्यान तेंचे खूब खूब शुभेच्छा दिता आनी मागता हांव तेंच्या कडेन की तेंच्यांनी जे आयज ह्या पेडणेचा सामारा खऱ्या अर्थान ह्या पेडणेच्या भाशेन पेडणेच्या बोलान जे तेंच्यांनी खरोखरच आयज खऱ्या अर्थान पेडणेचें नांव तेंच्यांनी व्हड केल्लें आसा हांव मागता सगळ्या पेडणेकारांनी असले आमचे जायते कलाकार आसा तांकां एक शाबासकीची एक थाप दिवची तांकां एक खऱ्या अर्थान तांकां एक शुभेच्छा दिवचे जेणे करून तेंच्यांनी हे आयज आमचें नांव हांगा पर्यंत हाडलां ते तुमी आतां नुकतेच आमच्या गवंडी सरान सांगला तशें ते सबंद भारताभर सबंद ज्ञानपिठांत तेंचें एक नांव जावचें आनी जे पेडणेकार तुमी म्हणटात तशें पेडणेकार कसली गोश्ट हांवें तेंचे एक मुलाखतीन तेंचे नुकतेच अशें आयकलें की ते एक्चुली पयली ती 12वी पर्यंत तेंच्यांनी एक मराठी एक शिक्षण घेतलें आनी एक तांकां कोंकणी हो सब्जॅक्ट एक नवो आसलो पळोवया लेट्स ट्राय सो एक पेडणेकार कसो आसता जेन्ना एक कसली गोश्ट जेन्ना हातीन धरता ती जिखल्या शिवाय सोडिना म्हणटा पळय त्या पद्दतीन आयज आमचो अद्वैत जो आमचो कोरगांवचो सुपुत्र जावन आसा खऱ्या अर्थान पेडणेकार असो तेणें एक दाखोवन दिलो की तेणें एक मराठी ही तेजी भाशा मराठी एक ताका एक ते 12वी पर्यंत तेंच्यांनी मराठी शिकल्या आनी मागीर तेणी ती कोंकणी हो सब्जॅक्टाक तेणें एका टिचरी कडल्यान शिकून घेतली आनी तांकां ती कोंकणीन तितली आवड जाली आयज तेंच्यांनी त्या खऱ्या अर्थान कोंकणीक म्हणटात तशें आनी पेडणेच्या भाशेक तेंच्यांनी न्याय दिला आनी हांव सबंद पेडणे तालुक्याच्या नागरिकांक सांगता असले जे युवा कलाकार आसात जे खडले एक आता तेंच्यांनी एक पुस्तक हे बरोवन तेंच्यांनी एक पेडणे तालुक्याचें नांव केलां तशें जायते आमचे कलाकार आसात तांकां आमकां खऱ्या अर्थान आमी तांकां शाबासकी दिवपाची गरज आसा आनी हांव तुमच्या सगळ्या हांगा सगळे जायते उपस्थित आसा आमचे चांदेलचे सरपंच आसात मिस्टर गांवस आसा तशेंच धारगळचे आदले सरपंच तशें विद्यमान पंच आसा हांगा पत्रकार भाव आसात म्हाजे ह्या वाड्यावयले पंच सदस्य उमेश आसा तशेंच आमचे लौकीक आसा हे जायते तेंच्यांनी आयज तांकां एक शाबासकीची एक थाप दिला साळगांवकर एका साहित्य अकादमीचो युवा पुरस्कार प्राप्त जाला आयज खरोखर आयज आमकां पेडणेकारांक एक अभिमान दिसता की आज त्याच्या पुस्तकाचें नांव जावन आसलें की पेडणेचा सामारा की आयज आमच्या पेडणेचा सामारा ह्या खरोखरच दिल्लीकारांक आवडला आनी खरोखरच तेंच्यांनी आयज योग्य पुस्तकाची निवड करून आयज साहित्य अकादमीचो युवा पुरस्कार प्राप्त जाल्लो आमच्या अद्वैत साळगांवकाराक आसा तशेंच की महादेव गवंडीन सुरवातीकच उलयतना सांगलें की हो जो ललित निबंधाचें पुस्तक जें आसा हें आमच्या पेडणेच्या भाशेन आसा पेडणेची भाशा ही सगळ्या भाशेपेक्षा एक वेगळी लयजा एक वेगळी नजाकत असलेली भाषा आमी ज्या वेळाचेर पेडणेची भाशा उलयतात त्या वेळाचेर तेजी एक वेगळी नजाकत आसा आनी ती आनी खंयच्या भाशेन आमकां पळोवपाक मेळना पेडणेची ही जी बोली भाशा आसा तातूंत भितर वेगवेगळे प्रकार आसा जसो आमचो पेडणे तालुको हो खूब व्हडल्या प्रमाणात विखुरलेलो आसा आणि प्रत्येक वेळाचेर प्रत्येक जाग्याचेर वेगवेगळ्यो परंपरा आसतल्यो संस्कृती आसतल्यो लोककला आसतल्यो लोकनृत्य आसतली ही सुद्दां ह्या भाशेंतून तयार जाल्ली आसा आणि अशा ह्या भाशेचो वापर करून आयज तेंच्यांनी पेडणेचा सामारा हें पुस्तक बरयल्लें आणि त्याच बरोबर आयज त्या पुस्तकाक साहित्य अकादमीचो प्रतिश्ठेचो युवा पुरस्कार प्राप्त जाला त्याच्या बद्दल हांव तेंचें खूब खूब अभिनंदन करतलो पेडण्याकूय साहित्य क्षेत्राची परंपरा आसा पेडण्यांनी दिग्गज साहित्यीक जावन गेले तेंच्यांनी सुद्दां आपल्या अजरामर अशा साहित्य कृतींतल्यान गोंयचेच न्हय तर महाराष्ट्राचें आनी एकंदर साहित्य क्षेत्र हें गाजयल्लें आसा आनी हाची साक्ष जी आसा ही इतिहासान आसा आनी आयज नवा दमाचो साहित्यीक आयज पेडण्या तालुक्यांतल्यान आयज ह्या साहित्य क्षेत्रांत पदार्पण करता आणि ते पदार्पण सुद्धा म्हाका दिसता एक युवा पुरस्काराच्या निमतान एक वेगळ्या पद्धतीचें पदार्पण तेजें आसा हांव तांकां खूब सुयस चिंतितलो आणि त्या सोयरोबानाथ जे महाविद्यालय आहे ते कोंकणी विशयाचे अध्यापन करी आसलो आता तो सध्या एट प्रेझेंट
जे गोवा कोंकणी अकादमी आहा तेजो प्रेसिडेंट अध्यक्ष आहा तेजो सचिव म्हणून ते काम करता आणि जायते फावटी आमी म्हणटा आमचे पेडणेचे भाशेक कोंकणी जी प्रमाण भाशा आमी म्हणटा की फोंड्याची जी प्रमाण भाशा मानली जाता जे पयलीं माने साश्टीची भाशा आसतली फोंड्याची आसतली आनी जायती भाशा कोंकणीन जायते भाशेचे प्रयोग जाल्ले आसा बार्देशी भाशा वेगळी पेडण्याची वेगळी पूण आमकां एक हांगा सांगोनशें म्हाका उमेद दिसता की पेडण्याची जी आमची बोली आसा ह्या बोलीक खंय तरी आयज राष्ट्रीय स्तरार व्हरपाचें काम हे आमच्या अद्वैत साळगांवकारान केल्लें आसा आनी तेजें हें फलकृती म्हणून ताका हे पुरस्कार फावो जाला सगळ्यांच्या वतीन हांव ताका कॉंग्रेच्युलेट म्हणटा तेजें अभिनंदन करता आनी खूब कौतूक करता भविश्यांत आमचो अद्वैत हेचे फुडें बरो ज्ञानपीठ पुरस्कारा पर्यंत तेणी मजल मारपाची आनी बरे जायते नामना जोडपाची जायते पुरस्कार ताका मेळटले अशें आमी आशा धरया आमचे जे फ्रेंड सर्कल जे येयलेले आसा ते ताका एप्रिशिएट करपाक ताका फेलिसिटेट करपाक हांगासर 2 पंचायतीचे सरपंच आहा एक माजी सरपंच आहा विद्यमान 2 पंच आसा ह्या आमकां दिसता की आमचो भाव फुडें वचचो आनी तेजे एक कौतुकाची थाप दिवपाची म्हणून हो शाहू फुले प्रतिश्ठान शाहू फुले आंबेडकर प्रतिश्ठान आसा हेच्या वतीन आमी हो सुवाळो घडोवन हाडला आयज आमकां दिसता की पेडणे तालुक्यात आनी गोंयाच्या विविध वाठारांत खुबशे साहित्यीक आसा मराठी आहा कोंकणी आसा अन्य भाशेनूय साहित्य बरयतात तांकां पुरस्कार मेळटा नाटकां बरयतात नाटकां सादर करतात तांकां पुरस्कार मेळटा पूण अद्वैत ह्या ल्हान गोंयांत जे अचीव तेणी केल्लेले आसा ते आमकां पेडणेकारा खातीर आनी कोरगांवकारा खातीर खूब व्हडलें कार्य आसा अशें आमकां भविश्यांत ताका अशेंच सुयेग चिंतिता आनी तो बरो व्हडलो जावचो अशें देवाक आमी मागता आनी हांगा थांबता आयज आमच्या सगळ्यात प्रतिश्ठेचो असो किंवा साहित्यीक पुरस्कार फावो जाला आनी पेडण्याचे सामारे ह्या तेच्या ललित निबंध आहा ह्या पुस्तकाक ह्या बुकाक तो फावो जाला पेडणेकार म्हणून आमकां सगळ्यांक आनी कोरगांवकार म्हणून तेजें प्रावड फील जाता पेडणे तालुक्यान हो पयलो पुरस्कार जो आमचो भाव आहा धाकटो अद्वैत साळगांवकर ताका मेळ्ळ्या कारणान आमकां सगळ्यांक आनंद जाता आनी ह्या आनंदाच्या उत्सवा खातीर आमच्या मित्रान सगळ्यांचे आमचे मित्र आसात हांगा मांद्रेचो सरपंच आसा नांदर चांदेर आसा पळय सरपंच आहा तुळशीदास गांवस आहा नारगळचो माजी सरपंच विद्यमान पंच भूषण नायक आहा त्या वाड्यावरचो पंच स्थानीक आहा आमचो उमेश च्यारी आसा पेटीच्या वाड्याचो पंच सदस्य आमचो लौकीक शेट्टी आसा तेंची फॅमिली आसा आनी आमी ठरयलें की आयज आमचो जो भाव आसा आमच्या कोरगांवचो सुपुत्र आहा तेजो एक फेलिसिटेशन ल्हानसो घरगुती सुवाळो गौरव करपाचो साहित्यीक गोंयांत चडशे आहात विविध वाठाराचेर विविध हेचेर काम करतात हें काम करत आसतना सगळ्यांक जायते पुरस्कार आनी नामना मेळटात मात्र अद्वैत साळगांवकाराक हे जे आयज एवॉर्ड मेळ्ळा जो पुरस्कार मेळ्ळा हो पेडणे तालुक्यान पयलो आनी साहित्य अकादमीचो पुरस्कार आसा म्हणून हे सगळ्यांत व्हडलें अशें तेजे अचिवमेंट आसा पुढे बाहेर काही तू घातले कारण फुले शाहू आंबेडकर प्रतिष्ठानाक तुमी हो म्हजो ल्हानसो सत्कार केलो भोवमान केलो ताका लागून तुमकां सगळ्यांक मनाक आर्गांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा हो सत्कार खरो म्हाजो नासून हांव परत एकदां सांगता हांवें पयलीं सांगलेलें हो सत्कार म्हाजो नासून हो तुमचो सगळ्यांचो हो सगळ्या आमच्या पेडण्याकारांचो आनी आमची जी पेडणे बोली जी आसा त्या पेडणे बोलयेचो कारण आमची पेडणे बोली आतांच सरान सांगता तशें आमच्या पयलीं पासून सुद्दां आजून मेरेन सुद्दां कितलेशेच जाण आमकां चाळयतात पेडण्या बोलये वयल्यान आमकां फाटीं ओडटात हांवें चिंतूंक सुद्दां नासलें की पेडण्या बोली जर धरली तिकाच जर घट धरून रावलो आनी तिकाच जर फुडें काडली जाल्यार आयज ती बोली आमकां पेडणेकारांक आनी म्हाका खंय तरी वयर दिल्ली व्हरून पावयतली हांवें चिंतूंक सुद्दां नासलें स्वप्नांत पूण आयज त्याच बोलयेक लागून त्याच भाशेक लागून आमची कोंकणी आमच्या पेडण्याचे लोक आनी पेडण्याची वळख आमच्या पेडण्यान फक्त गाळयो नांवां ते फक्त हडेन गेल्ले थोडेन गेल्ले काय खाल्लें इतलेंच ना जाल्यार आमच्या पेडण्या बोलयेन कितलीशीच आवड आसा कितल्योशीच संस्कृतायेक दायज जे आसा ते ह्या आमच्या पेडण्या बोलयेन मेळटले ते तुमी जर पेडण्या बोली म्हाजें पुस्तक आसूं किंवा शशिकांत कुमारीची पुस्तकां आसूं ती जर तुमी वाचली जाल्यार पेडण्या बोली कितें तिची ताक कितें तिची कॅपेसिटी कितें आसा हें तेन्नाच आमकां कळटलें आनी अभिमान दिसता की आयज पेडण्या बोलयेन सुद्दां PhD जावपाक लागली पेडण्या बोलयेचें वेगळेपण कितें आसा हें दाखोवन दिवपी आयज आमचे कडेन PhD सुरू जाल्ल्यो आसा ताका लागून तुमी सगळे जाण मुद्दम हांगासर आयले मातसो ल्हानसो भोवमान केलो ताका लागून तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी सगळ्या पेडणेकारांक देव बरें करूं